Hello and welcome to all on Tasty Food Recipes cooking channel. If you are in the search of easiest way of cooking delicious food, then you are on the right place. पया आज नमका रेशेद मसाला दाखयता हांव न्हू बेडगी मिरसांगो घेतला 25 मिरसांगो घेतलेलो हा पया आनी मागीर हांव इल्लोसो आमटान घेतला म्हणजे एक गुळोभर आमटान घेतला, एक चमचोभर जिरे घेतला आनी 8 लवंग घेतला, 8 लवंग घेतला पया लवंग आमची आणि पण तिकीचे 2 कुडके घ्या तुम्ही, म्हणजे बारीकशे 2 कुडके घेतले आणि तिकीचे 2 कुडके आणि आल्याचो 1 इंच तुकडो घेतला आणि लसणाची बोळी न्हू एक 10-12 बोळी घ्या तुम्ही लसणाची बोळी आणि 1 चमचोभर साखर घेतला आहे ना, म्हणजे ती साखर पडटा तितून आणि 20 मिरया घ्या तुम्ही, काळी मिरया आणि मीठ चमचोभर मीठ घेतला आहे आणि विनागिरी घेतला आहे वांटपाक हे पळय, म्हणजे थोडी घालून विनागर घालून ते वांटा, फक्त विनागरच वांटे नाका तुम्ही, इल्लेशे हांव उदक मिक्स करून घेता तितून हे पळया. हे मसालो न्हू तुम्ही म्हणजे तुमकां जाय जाल्यार बटाट्याक लावूंक जाता, फ्लावराक लावूंक जाता आणि नुस्त्याक तर खूबच बरें जाता ती वांटपाक. आणि हे पळय आता हांव सगळें घालून आता हे वांटून घेता मिक्सरान घालून. हे पळय मिरसांग घातले हांवें, सगळे मिरसांगो म्हणजे घातले आणि उरलेले हा ते पळय सगळे मसालो घालून घेतले हांवें हितून. आता पळय सगळे मसालो पुसून घालून घेतले आणि आता हांव हितून विनागिरी घालता, म्हणजे 4 चमचोभर घेतलेले आहे न्हू ते विनागिरी घालता हांव तुका, म्हणजे चोडी घालना काय कितें आंबट जातलो न्हू तो. हे पळय इतले घातला आणि हेच्या वांगडा आता हांव इल्लेशें उदक घालता पळय, इल्लेशें हांव हितून उदक घालता, वांटून घेता हांव हेका आतां, म्हणजे कित्याक ती वांटूंक जाय न्हू, नाजाल्यार वांटचें ना न्हू ती, ताका लागून इल्लेशें हांव उदक घातला तितून. हे पळया आता हे न्हू अजून पळय आमकां बियो सगळे कशी दिसता न्हू, हे सगळे काडून घ्या. हे पळय हातीन पुसून सगळे काडून घेवन न्हू सारके बारीक जावंक जाय तो मसालो आमचो. आणि तुम्ही न्हू काचेच्या भितरान घालून दवरचे न्हू 1 वर्सभर तुमची कांयच जावची ना. हे पळय सगळे पुसून बियो दिसूंक उपकारना, सामके बारीक वांटून घ्या ती. जाय जाल्यार आनी इल्लेशें भितर उदक घालून घ्या तुम्ही, इल्लेशें उदक घालून घ्या आणि परत वांटा हेका, कित्याक बारीक जावंक जाय तो सारको स्मूथ कशें. हे पळया आमचो पळय मसालो रेशेद मसालो सारको म्हणजे वांटून तयार जाल्लो आसा हो. हे पळया आतां हेका न्हू काडटा सगळें, म्हणजे तुमी आतां हेका पुसून सगळें काडून घ्या, हे ते सगळें एका आयदनान काडून घ्या. आणि पळय तेल दवरला गरम करपाक इल्लोसो हितून, तेल गरम जालें की न्हू हे पळय हे मसालो घातला हितून हांवें, म्हणजे सारकें हेका न्हू म्हणजे हांव भाजून घेता हेका, म्हणजे तितूंतलें उदक सगळें सुकोसर हांव ताका भाजून घेता सगळें सारकें भाजून जातकूच न्हू तुमकां कळटलें म्हणजे तेजें उदक सुकलां म्हणून. हे पळया बारीक मातशी बारीक उज्या सुद्दां तुमी तेजें उदक सुकोवंक जाता सारकें, कित्याक तेलान तळशिल्यार न्हू तुमची खूब दीस उरता कशी ती, तुमची 1 वर्सभर सुद्दां तुमची कांयच जावची ना ती. इद्रान भरून काचेच्या इद्रान मात घालून दवरा तुमी सारकें, मातशी चाळो घालीत रावा ताका.
चाळो घालीत रावा हे पळय सारकें म्हणजे तेल पळय भायर सरलें न्हू म्हणजे दिसता पळय आमचे भाजलो म्हणून मसालो हे पळयलें न्हू ताका हांव सारकें हे पळय सारकें आमचें पळय जालें येता सद्याक आतां हांव हे बंद करून ताका थंड करून घेता हांव थंड करून एक काचेच्या इदरान तुमी घालून दवरा थंड मात करून घ्या इदरान घालचे पयलीं गरम घाल नाका भायर सुद्दां उरलं जाता तुमकां फ्रिजान ना जाल्यार उपकारता कित्याक तितून विनागर घातलेलें आसा न्हू आमी हे पळय कवचेचेर आयदनान हांव भरून दवरला ती सगळी आनी म्हणजे झाकणें घालून गोड झाकणें घालून तुमी दवरा कितले दीस यूज करा तुमची कांयच जावची ना ताका म्हणजे ही तर म्हणजे ना म्हणल्यार एक म्हणजे 10 दीस तुमी खावंक शकता ही सारकें तयार जालेलें आसा काचेच्या आयदनान मातशें भरून दवरा तुमी So guys, if you don't want to miss out any healthy, tasty and interesting videos, then please like, share and subscribe our channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. Thank you.